like, subscribe, and get notified. Scores of seized two-wheelers are lying at the South Goa Police Headquarters, creating a serious nuisance. Several police families are residing in the police quarters, which is located close to the scrapped vehicles. Some of the seized vehicles are involved in accidents, while others were seized in crimes. Residents have demanded that the police immediately clear the scrap vehicles since it may even cause a fire hazard. आता हांव मडगांव पुलीस स्टेशन क्वॉर्टर्सा कडेन आहा. हांगा पयलीं हांव कितें मातशें कामां लागून येयल्लो. पयलीं जाल्यार हांगा गार्बेज अशी आहा की कितले वर्सांनी काडूंकूच ना. आनी स्क्रॅपा गाडी आहा न्ही कितें तरी तेगे सोल्युशन करपा जाय. हांव PSI, PI, DY6 आनी SPक सुद्दां रिक्वेस्ट करता कितें न्ही कितें हेजेर एक्शन घेवपा जाय. हेका लागून आमी कितें उपाय करपा जाय. स्क्रॅपाक कितले वर्सांचे आहा. पोट चलता म्हणून थोडे चिंतता. पोट चलता म्हणून आपल्या आंगार येता म्हणून. पण म्हाका दिसना ते घेवन बसले म्हणून कांय जावपा ना. आनी गार्बेज पयली जाल्यार डेंगू जावं कितेंय प्रॉब्लम जालो जाल्यार पुलीस स्टेशनाकूय प्रॉब्लम. हांगा खोटे दिसा फॅमिली बी रावता. फॅमिलीक जर प्रॉब्लम जालो जाल्यार सगळे प्रॉब्लम जातले न्ही. हेजेर बेगीन जाता तितलें एक्शन घेवपा जाय आनी क्लियर करपा जाय. आनी आतां मुखार पावस पावला लागीं. गटरां सगळे म्हाका दिसता चॉकअप आहा. तेन्ना जावं ना अशें कितें बरें जावं ना दिसता. तें लक्ष घालपा जाय.